नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. 19 डिसेंबराक गोंय मुक्ती दिसाच्या निमतान गोंय मुक्ती लढ्यांतल्या शहीदांच्या कुटुंबियांचो मुखेलमंत्री करतले भोवमान. कला अकादेमीची उच्च माध्यमीक महाविद्यालयीन पावंड्यावयली एकांकी सर्त फाल्यां सावन सांखळे जातलें दुसरें मराठी साहित्य संमेलन 19 जानेराक. आतां पुराय खबरो. 19 डिसेंबराक जावपी 63व्या गोंय मुक्ती दिसाच्या निमित्तान आदले दिसा म्हळ्यार 18 डिसेंबराक गोंय मुक्ती लढ्यांत शहीद जाल्ल्या 14 जाणां पैकी हयात आशिल्ल्यांच्या वारसांचो राज्य सरकारा वतीन भोवमान करतले. 18 तारखेक विधानसभेत हो सुवाळो जातलो अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री निवासांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत तांणी ही माहिती दितना मुखार सांगलें की राज्य सरकार मुक्ती दिसा स्वातंत्र्य सैनिकांचो भोवमान करता, पूण जाणी आपल्या जिवाचें बलिदान दिलें तांच्या कुटुंबियांची कठीण परिस्थिती आसा अशें समजलें. तांकां मजत म्हूण हें पावल उबारलां. स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांक नोकरी दिवपाची 40 जाणांची वळेरी उरल्या. एकाच कुटुंबांतल्या दोगा तिगांक नोकरी दिल्या. सुवाती रिती जाताच त्यो स्वातंत्र्य सैनिकांच्या ह्या उरिल्ल्या नांवा प्रमाण दितले. मुखेलमंत्री जातकच धोरणांत बदल करून एकदां स्विकारिल्ली नोकरी सोडून मेळची ना हें धोरण आसा अशी माहिती तांणी मुखार दिली. गोंय मुक्ती चळवळींत हुतात्मे जाल्ले आनी भोवमान जावपी 15 सुटके झुजाऱ्यांची वळख आनी तांचे गोंय मुक्ती चळवळींतले साहस, त्याग आनी योगदानाची थोडी भितर माहिती. बाळाराय मापारी जल्म 8 जानेवारी 1929 अस्नोडा पोर्तुगीज पुलीस आउटपोस्टाचेर हल्लो. फेब्रुवारी 1955 वर्सा पोर्तुगीज पुलिसांनी तांकां अटक केली. पुलीस कादेंत आसतना 18 फेब्रुवारी 1955 वर्सा तांकां मरण आयलें. ते गोंय मुक्ती चळवळींतले पयले हुतात्मे. कर्नेल सिंग बेनीपाल जल्म 8 जून 1934 अस्तंत पाकिस्तानात. ते विद्यार्थी फुडारी. गोंयांत सत्याग्रह करपाक स्वयंसेवकांक एकठांय करपा खातीर ते पुराय पंजाब राज्यांत भोंवले. 15 ऑगस्ट 1955 वर्सा तांणी बांदा हांगा गोंय सीमेचेर पोर्तुगीज सैनिकांनी सत्याग्रहांचेर फाळपेट केलो. कॉम्रेड चितले हांकां वाचोवपा खातीर ते मुखार आयले आनी गुळी लागून तांकां मरण आयलें. बसवराज हुडगी जल्म 1918 कर्नाटक. 1955 वर्सा गोंय मुक्ती खातीर सत्याग्रहांत वांटो घेतलो आनी 15 ऑगस्ट 1955 वर्सा दूधसागर बोगद्यांत सत्याग्रह्यांचेर केल्ल्या फारपेटांत ते गंभीर जखमी जाले. तांकां एका म्हयन्या उपरांत मरण आयलें. शेषनाथ वाडेकार जल्म 1915 वर्सा नाशिक महाराष्ट्र. ऑगस्ट 1955 वर्सा ते सत्याग्रह चळवळींत सामील जाले. शेषनाथ आनी पन्नालाल यादव हांकां तिरंगो सकयल उडोवपाक पोर्तुगीजांनी सांगलें, जांकां तांणी न्हयकार दिलो. देखून 3 ऑगस्ट 1955 वर्सा तांकां दोगांकूय गुळी घालून मारले. तुळशीराम बाळकृष्ण हिरवे जल्म गोरभाट चिंचोळी महाराष्ट्र. 15 ऑगस्ट 1955 वर्सा तांणी गोंय मुक्तीच्या सत्याग्रहांत वांटो घेतलो. तांणी तेरेखोल किल्ल्याचेर सत्याग्रह केलो. पोर्तुगीज पुलिसांनी तांच्या हातांतल्यान तिरंगो काडून घेवपाचो यत्न केलो. विरोध करताच तांचेर गुळी घाली. बाबुराव केशव थोरात जल्म 1955 ऑगस्ट म्हयनो चंद्रपूर महाराष्ट्र. 3 ऑगस्ट 1955 दिसा ते न्हयबाग पेडणे हांगा पावले. देशभक्तीचो घोशणे आड पोर्तुगीज पुलिसांनी तांकां मरसर मारबडी केली. त्याच दिसा तांकां मरण आयलें. सखाराम यशवंत शिरोडकार हे एकोशी गांवचे. शस्त्रां आनी दारुगळो लिपोवन दवरपाक तांच्या घराचो वापर करताले. 13 ऑगस्ट 1955 वर्सा तांकां कृष्णा शांबा शीट हांचे वांगडा अटक केली. 14 ऑगस्ट 1955 वर्सा तांचेर मांडवीच्या तटार गुळी घाली. रोहिदास मापारी जल्म 12 डिसेंबर 1924 अस्नोडा. प्रभाकर सिनारी हांच्या फुडारपणा खाला अस्नोडा हांगा पोर्तुगीज पुलीस आउटपोस्टाचेर हल्लो करपाच्या कारवायेंत तांकां शिवोले हांगा पोर्तुगीज पुलिसांनी अटक केली आनी 18 म्हयने बंदखणीत दवरून पुलिसांनी केल्ल्या छळाक लागून 28 सप्टेंबर 1956 वर्सा तांकां आग्वाद बंदखणीत मरण आयलें. यशवंत सुखा आगरवाडेकर जल्म 15 जानेवारी 1918 ओशल शिवोली. प्रभाकर सिनारी हांच्या फुडारपणा खाला पुर्तुगीजां आडच्या कारवायांनी तांणी वांटो घेतलो. 17 डिसेंबर 1958 दिसा पर्रा हांगा गस्तीर आशिल्ल्या पोर्तुगीज पुलिसां वांगडा जाल्ल्या फारपेटींत तांकां मरण आयलें. रामचंद्र नेवगी जल्म 1910 दिवचल. 20 मे 1956 दिसा तांच्या घराचेर धाड घालून पत्रकां जप्त केली आनी तांकां तांच्या दोग पुतां सयत अटक केली. तांकां पुलीस बंदखणीत दवरून 14 सप्टेंबर 1956 दिसा सुटका केली. 10 मार्च 1957 रातीकडेन नेवगी प्रवास करताले. ती टॅक्सी आडावपाचो यत्न केलो. टॅक्सी थांबली ना तेन्ना पोर्तुगीज पुलिसांनी फारपेट केली. तातूंत तांकां मरण आयलें. बापू विष्णू गांवस जल्म 1927 चांदेल पेडणे. तांणी चांदेल पुलीस स्टेशनाचेर जाल्ल्या हल्ल्यांत सुरिंगाचो स्फोट करून पुलिसांची जीप लासली. बाळा देसाय हांचे सयत हाळी पेडणे हांगाच्या पुलिसाच्या जीपीचेर हल्लो करून पोर्तुगीज एजंट काझमिरो मोंतेरो हांकां गंभीर जखमी केलो. ह्या लटाफटींत तांकां गंभीर दुखापत जाली आनी त्याच दिसा तांकां मरण आयलें. बाबलो धोंडू परब जल्म मोपा पेडणे. सीमा वाठारांतल्यान पत्रकां हाडून गोंयांत वाटपाचें आनी संदेश पावोवपाचें काम ते करताले. एकदां तांकां पत्रकां सयत धरले आनी 3 म्हयने पुलीस बंदखणीत दवरले. सप्टेंबर 1956 वर्सा गोंयांत प्रवेश करतना तांकां अटक करून पुलीस बंदखणीत मरसर मारपेट केली. लक्ष्मण नारायण वेलिंगकार जल्म 24 डिसेंबर 1922 वेलिंग प्रियोळ. जानेवारी 1955 वर्सा तांकां अटक करून बंदखणीत घाले. भूमिगत राष्ट्रवादी फुडाऱ्यांची म्हायती काडपा खातीर तांकां गंभीर मारपीट केली. तातूंत तांकां मरण आयलें.
केशवभाई सदाशिव टेंगसे जल्म 1926 काणकोण. ते पैंगीणी देवस्थानाचे पुजारी म्हणून काम करताले आनी भुमिगत कार्यकर्त्यांक निवारो दिताले, तशेंच शस्त्रां आनी दारुगळो सुरक्षीत सांठोवपाक मदत करताले. 17 सप्टेंबर 1956 वर्सा टेंगसे हांचे सयत राम देवस्थानाचे पुजारी परशुराम आचार्य हांकांय अटक करून बंदखणीत मरसर मारपीट केली. परशुराम श्रीनिवास आचार्य जल्म 1916 पैंगीण काणकोण. पर्तगाळी पैंगीणाच्या गोकर्ण मठाचे मुखेल पुजारी म्हणून काम करतना 18 सप्टेंबर 1956 वर्सा जेरोनिमो बारेटो हांच्या हत्ये प्रकरणात तांकां अटक जाली. मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर छळणुकेक लागून 20 सप्टेंबर 1956 वर्सा तांकां मरण आयलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. कला अकादमीची उच्च माध्यमीक महाविद्यालय पावंड्यावेली एकांकी सर्त फाल्यां सुरू जातली. फोंडेंच्या राजीव गांधी कला मंदिरात सुरू जावपी ह्या एकांकी सर्तीत अंदू 15 महाविद्यालयांनी वांटो घेतला. कोविड महामारी काळा उपरांत बंद पडिल्ली एकांकी सर्त अंदू 4 वर्सां उपरांत परत सुरू जाल्या म्हूण रंगकर्मी शिक्षकांनी खोस उक्तायल्या. फाल्यां ह्या सर्तीचें उक्तावण नाट्य शाळेच्या रंग आंधळा ह्या एकांकीन जातलें. 17 डिसेंबर ते 20 डिसेंबर अशे 4 दीस चलपी ह्या सर्तीत पयल्या दिसा 6, दुसऱ्या दिसा 5, जाल्यार तिसऱ्या दिसा 7 आनी 20 डिसेंबराक निमण्या दिसा 5 एकांकी सादर जातल्यो. दर दिसा सकाळीं 10 वरांचेर सर्तीक सुरवात जातली. वांटेकार सर्तक महाविद्यालयांनी वेळापत्रका प्रमाण वेळार हजर रावन कला अकादमीक सहकार्य करचें अशें आयोजकांनी मागलां. सांखळी हांगा 19 जानेवारीक जावपी एका दिसाच्या दुसऱ्या मराठी राज्यभाषा साहित्य संमेलनाचे अध्यक्ष म्हणून फामाद साहित्यीक आनी पर्यावरण कार्यकर्ते राजेंद्र केरकार हांकां विचल्यात. कार्याध्यक्ष म्हणून सत्तरी नागरी बहुउद्देशीय सरकारी संस्थेचे आदले अध्यक्ष ॲडव्होकेट यशवंत गांवस हांची निवड जाल्या. संमेलनाचे उक्तावण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत करतले. गोमंतक मराठी अकादमी आनी मराठी असी आमूची मायबोलीच्या जोड पालवान सांखळीच्या राधाकृष्ण मंदिर सभाघरांत हे संमेलन जातलें. हातूंत साहित्य ग्रंथ दिंडी, उक्तावण सत्रांत मराठी राज्यभाशेची अपहार्यता आनी मराठी राजभाषा व युवक हे 2 परिसंवाद, कवी संमेलन, समारोप सत्र अश्यो कार्यावळी आंखल्यात. तशेंच काव्य सर्त आनी विद्यार्थ्यां खातीर निबंध सर्तूय दवरल्या. पश्चिम क्षेत्र सांस्कृतीक केंद्र उदयपूरच्या जोड पालवान जावपी लोकोत्सव 17 ते 26 जानेवारी कला अकादमीच्या दर्या संगमाचेर जातलो. गोंयच्या परवानोधारक हस्तकला आनी पारंपारीक गोंयकार आनी खाद्यपदार्थांचे स्टॉल घालपी इत्सुकांक पयली येवपी पयली तत्वाचेर 17 आनी 18 डिसेंबराक सकाळीं 10 वरांसावन अर्ज दितले. हे अर्ज भरून कला आनी संस्कृती संचालनालय पाटो पणजी हांगा 20 डिसेंबर मेरेन पावपाक जाय आनी फावो ते शुल्क भरपाक जाय. केपी महाविद्यालयाच्या MA कोंकणी विभागा वरवीं कोंकणी भाशा प्रशिक्षण कार्यावळ राबयल्ली. हे वेळार मुखेल वक्ता आनी कोंकणी पत्रलेखन ह्या सत्राची मार्गदर्शक म्हणून राजभाशा संचालनालयाची स्नेहा सबनीस आशिल्ली. लोकांक समजपी अशा भाशेंत म्हळ्यार कोंकणींतल्यान तांचे कडेन वेव्हार करप गरजेचें आसा. राजभाशा कायद्याचो आदर आमी करपाक जाय. चडांत चड वेव्हार राजभाशेंतल्यान जावपाक जाय, तरच भाशेचो विकास जातलो. देखून कार्यालयीन कामकाजांत ह्या भाशेचो वापर करप गरजेचें आसा अशें ह्या वेळार स्नेहा सबनीस हांणी सांगलें. ह्या वेळार सहभागी जाल्ल्यांक महाविद्यालयाचे प्राचार्य प्राध्यापक डॉ. जगदीप भट्टाचार्य आनी स्नेहा सबनीस हांणी प्रमाणपत्रां भेटयलीं. 6 दीस चलिल्ल्या ह्या प्रशिक्षण कार्यावळींत महाविद्यालयाचे वट्ट 24 कर्मचारी वांटेकार जाल्ले. पुराय वास्को मतदारसंघात वापरिल्लें उदक जमनी पोंदच्यान वचपा खातीर 100% सिवेज पायपलायन घालपाच्या कामाक सुरवात जाल्या अशी म्हायती आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. छोटा बाजार बायणा हांगा 10 लाख रुपया खर्चाच्या पायपलायन घालपाच्या कामाक सुरवात केल्या उपरांत आमदार साळकार हांणी सांगलें की वास्को मतदारसंघातल्या चडशा सुवातांनी सिवेज पायपलायन घालपाचें काम पुराय जालां. ज्या सुवातांनी हें काम जाल्लें ना थंय पुराय करपाच्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा. शारांतल्या स्वतंत्रता पथ ह्या मार्गाच्या सौंदर्यीकरणाच्या कामां फुडल्या 15 दिसां भितर पुराय जातले अशी म्हायती आमदार दाजी साळकार हांणी दिली. बरे विचार लोकांच्या मनात रुजोवपाक भारतरत्न बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या विचारांची याद दवरप गरजेचें. तांचे विचार मुखार व्हरपाक प्रत्येकान फुडें येवचें. सरकार परवरीत डॉ. आंबेडकर भवन उबारपाक यत्न करता आनी तें काम झुजा पावंड्यार आसा. आपूण आमदार आसतनाच ताची बुन्याद पडटली असो विश्वास आमदार जी. आरोलकर हांणी उक्तायलो. पाटो हांगा कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या सभाघरांत बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या महापरिनिर्वाणाच्या दिसा निमतान आनी संविधानाच्या 75व्या वर्सा पुराय जाल्ल्याच्या निमतान अखिल गोंय दलीत महासंघा वतीन आयोजीत कार्यावळींत ते उलयताले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 19 डिसेंबराक गोंय मुक्ती दिसाच्या निमतान गोंय मुक्ती लढ्यांतल्या शहीदांच्या कुटुंबियांचो मुखेलमंत्री करतले भोवमान. कला अकादमीची उच्च माध्यमीक महाविद्यालय पावंड्यावेली एकांकी सर्त फाल्यां सावन. सांखळे जातलें दुसरें मराठी साहित्य संमेलन 19 जानेराक. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.